हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? आसोच मदां तुमी सगळीं बरें आहाय म्हणून आमी बी बरें आहाय. आयज न्हू हांव तुमकां करपा दाखयत न्ही घरा वयलो दुदी पंपकीन काजरां बी कोताय न्हू तो रूच येयली न्ही. तुम फकत रुची काणाक आमगे रेसिपी ट्राय करूं बरें बरें जाता आमगे रेसिपी न्हू बेबी. ओय लेट्स गो टू किचन. कुजना असो हें गेला घरा वयलो दुदी. आतां हांव तो न्हू तुमकां करून दाखयतलें. घराचें जाता तो दुदी आनी पयलीं हांव तो कातोता आनी साफ कोता आनी मागीर तुमकां हांव दाखयता. असो आतां हांव तो न्हू काट कोतोलें बरे भाशेन साफ बी कोन्न. घरा वयलो दुदी हेचो हांवें तेका मसालो घेयला. घरा वयलो दुदी तो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली. काजरां बी कोताय तो फेमस. सो आतां हांवें गेलें 2 मिरसांगे चितेले आनी येदेशें आल घेयलां. आल चड घायनाका हांवें आनी लसूण घेयल्या आनी इल्लीशी आमसाण आनी कालापूर घेयलें आनी थंय मिरयां घेयलें आनी सांबार घेयला सुकेलो आनी हाफ टेबल स्पून हांवें जीर घेयलां आनी येदोसो तिकी घेयल्या. ओके आनी न्हू तितून हांव न्हू ही सोय घातलें. सोया हांव हळदी पावडर घातलो. हळदी पावडर हांवें तुमकां दाखयलो ना थिंगा. तो हांव समतो डायरेक्ट मिक्सरान घातलें. हो मसालो न्हू सगळो आडपाचो आनी मागीर तेजें हांव ज्यूस काडटलें. मागीर हांव तुमकां दाखयतां. ओके आनी न्हू तितून हांव न्हू थोडीशी न्ही सुंठ घातलें. सुंठ घेयलें हांवें सुंठ बरी साफ केलें आनी हांवें तांकां सुंगटां बरें मीठ लायन दवरलां. आतां हांव तुमकां न्हू पयलीं तो हांव दुदी साफ कोतां आनी मागीर तुमकां हांव दाखयतां कितको करपा तो. ओके जालो साफ कोन्न आतां हांव तो न्हू धुवपाक घातां. हांव धुयत तो कातल बी तो बरो साफ कोन्न आनी आतां मात हांव धुयतां. हात धुवन जालो न्हू ताका हांव न्हू दाखयतां कितें करपा तें. सो आतां हांवें धुयलो तो. सो धुवन बी जालो म्हणटकच न्हू येदेशें ताका न्हू मीठ लावपाचें. मीठ घालपा इल्लेशें आनी न्हू इम्पोर्टंट न्हू वस्त न्हू ताका न्हू हेंचें गोड लावपाचें. गोड लावपाकूच जाय आं. गोड लायन न्हू हें गोड अशें करून लावपा ताका. हांव अशें करून स्क्रेप कोतां सुरयेन न्हू हें गोड घालपाकूच जाय आं. गोड लायन न्हू तो मातशें बरो मिक्स करून मातशें 15 मिनट न्हू दवरपाचो सायडी. सो हें न्हू मिक्स करपाचें अशें करून. आतां हांवें मिक्सर घेयला. सो हांव मिक्सरान घातां सोय. ती हांवें एवढो हातून दवरलो ती सोय घातां. 1 नाल्ल घेयलो हांवें. 1 नाल्ल घेयला सारको. मुगे दुदी मातशें व्हड आसलो तो. सो ताका लागून हांवें 1 नाल्ल घेयला. घातां आनी हांव न्हू 2 मिरसांग घातां. मिरसांग मातशें न्हू मोटे आहाय आनी ताका लागून हांवें 2 घेयले. तुमगे बारीक आहाय जाल्यार मातशें तुमकां बेज घालपा जाताय. आनी लसूण घातां आनी आलें येदेशी आमसाण कालापुरां तिकी आनी पेपर मिरयां कोंडा आनी सांबार घातां. सुकें सांबार मुटाय थोडी सुकें कोथमीर मुटाय. आम सांबार मुटाय सुकेलो आनी हें घातां जिरें हाफ टेबल स्पून तें जिरें आनी एक हेंचें स्पून भर हांव हें घातां हळदी पावडर. आनी हें न्हू आतां न्हू हांव हाडटलें हांव आनी तेजें म्हाका न्हू रोस काडपा जाय. एक हांव दाट रोस काडटलें आनी एक पातळ रोस काडटलें. मागीर दाखयता तुमकां. सो फ्रेंड्स मुगेलो होचोय मसालो जालो रेडी. आतां हांव तो कितें करता जाणा तूं एक कांस घेतलें एमटी आनी चाणी आहा न्हू तुमकां चाणी घे आनी साणी न्हू
मसालो घालें आनी तेज न्हू दाट न्हू रोस काडें ओके दाटे रोस आहा तो न्हू काडें 2 पाट काडें आं 1 पाट दाट काडें आनी 1 पाट मातशें पातळ काडें ओके मागीर तुमकां न्हू हें काळें मुठी दाखयता सगलें सो फ्रेंड्स मुगे आतां जालो हो हांवें दाट ज्यूस काडला हो दाटे रोस काडला आनी हो आहा तो मातशें पातळ काडला ओके सो हांव तुमकां दाखयतां कितें करपा तें आनी हांव न्हू 2 कांदे घेता मोटेले आनी 2 टोमाट घेता आनी हांव होणां घाता दाखयता तुमकां सो हेचो हांवें न्हू कांदे घेयले मुगे कांदो मातशें बारीक आहलोले सो तेका लागून हांवें आनीक एक्स्ट्रा घेयला कांदो आनी 2 टोमाट घेयले आनी एक हांव मिरसांग घेतोलें आतां हें न्हू कातोल मुठी मागीर तुमकां दाखयता हांवें घेयल्या तो कडाय हांव घाता तेल हांव घाता कांदो कांदो आनी मिरसांग घायल्या भिजेली एकू घायली हांव मिरसांग भिजेली तीख नाका मातशें आतां साड घातलें आनी न्हू तितून घाता कढीपत्ता घालपाची आनी हो कांदो न्हू ब्रावन जालो म्हणटकच न्हू मागीर तितून घाता टोमाट सो मुगे कांदो मातशें जालो गोल्डन सो हांव टोमाट घाता आतां टोमाट घाता आनी साल मारता मागीर न्हू हांव असो हो दुदी घातलें मीठ आनी गोड लायन दवरलो तो तें मिक्स करता हांव असो मागीर तें जावन ती न्हू हांव कितें करता आनी तो पातळ ज्यूस काडलो न्हू तो घातलें तो पातळ काडलो तो आं तो ज्यूस घातलें आनी अशें करून धांकून दवरतलें ओके मागीर न्हू एक खतखतो येयलो आतां न्हू हांव न्हू हे टायमाचेर न्हू घातो सुंगटां हांवें मीठ बी कांय घायलें ना आजून पासून मीठ बी कांय घायलें ना नाही घातलें आतां हिंग घाता सुंगटां मातशें मिक्स करतलें आनी आतां न्हू दाटे तो रोस काडलो तो हांवें घायलो ना आजून पासून मातशें रावतलें आनी मागीर तो मातशें ड्राय जालें म्हणटी मागीर तो हांव घातलें ओके आतां न्हू हांव हेचो घातलें रोस घातलें दाटे काडलो तो रोस घातलें सकयल तें कोलें मागीर रोस घायला तें मातशें बॉयल दितलें आनी हांव तितून एक घाता मॅगी आनी तुमकां न्हू जाय जाल्यार न्हू अशें करून गोड मातशें जाय न्हू जाल्यार तुमी न्हू गोड उडोवपा जाता साकर घायनाका आं गोड घालें हांव घाता एक मॅगी घाता मातशें एक 5 मिनट शिजयता आनी मागीर हांव गॅस बंद करतलें ओके सो मुगेली जाली दुदयाची भाजी रेडी घरा वयली दुदी रेडी जालें सा काजरां कोताय तेशें करून जालां चोय आनी न्हू टेस्टा बी सारकें बरें हांवें टेस्ट करून चोयला बरें लागता खावपाक सान्नाको पासून बुडोवन खावपा जाता चपाती आनी भाता शीत घेवपाचें आनी बरें जेवपाचें बरें लागता सारकें खावपाक ओके चल आनी न्हू आमगे समज तुम चॅनल लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें आनी तुम न्हू हितून जाता जाल्यार न्हू रेड चिली घालपा जाताय म्हणजे आटपा हांवें ग्रीन घायलें सो हांवें रेड घायलो न्हय तुमकां जाता जाल्यार रेडूय घालपा जाता नाल्यार ग्रीन घाल्यार ग्रीन घायल्यार बरें लागताय